उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 31. लाबानाचे पूत म्हणत जाकोबान आमच्या बापायचे ते सगळे बुड्डून वेले. आमच्या बापायच्या कुस्तार ताने आपली ग्रेस्तकाय पुसायल्या. हे सगळे जाकोबाच्या कानार पडले. लाबानूय आता आदले पोरी दयाळ मोयपाशी न्हय आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, आता तूं पुर्वजांच्या गांव घरा वच, हांव तुज्या सांगाता आसतलो. म्हणटच राकेल आनी लिया दोगांयनी शेतांत हिंड आसात थंय आपणाक मेळचें म्हूण जाकोबान तांकां उतर धाडलें. ताणें म्हळें, तुमचो बापूय आता म्हजे सवे आदले पोरी मोयपाशी न्हय, हें हांव जाणो. पूण म्हज्या बापायचो देव म्हज्या सांगाता आसा. म्हजें बळ ताकद तुमच्या बापायच्या वावराक हांवें खर्चिलां, हें तुमी दोगांय बरें जाणत. तरी आसतना ताणें म्हाका फसयलो आनी म्हाका दिता म्हळें तें 10 पावटी बदल्लें. पूण म्हाका वायट करूंक देवान ताका दिवंक ना. जेन्ना ताणें म्हळें, चितयाळे केनक्रे तुजी मजुरी थारायल्या, तेन्ना सगळ्या हिंडांनी चितयाळेच केनक्रे जाले. जेन्ना ताणें म्हळें, पाट्यांच्यो बोकड्यो तुज्यो, तेन्ना सगळ्या हिंडांनी पाट्यांचीच पिलां उपजूंक लागलीं. हे पोरी, देवान तुज्या बापायचीं जनावरां काडून म्हाका दिलीं. शेळयो, बोकड्यो, गामड्यो जावपा वेळार हांवें नदर वयर करून सपनांत पळयलें की शेळयांचेर उडपी मेंढरे पाट्यांचे, चितयाळे आनी गोबऱ्या शिबांचे आसले. तेन्ना सपनांत देवदूतान म्हाका जाकोब म्हूण उलो मारलो. हांवें ताका म्हळें, पळय हांव हांगा आसां. आनी ताणें म्हळें, आतां तुजे दोळे वयर काडून पळय. शेळयांचेर उडपी सगळे मेंढरे पाट्यांचे, चितयाळे आनी गोबऱ्या शिबांचे आसात. कित्याक लाबान जें कितें तुका करता तें सगळें हांवें पळयलां. बेतेल हांगासर तुका दिश्टी पडलोलो तो देव हांव. थंय तुवें तो खांबो माकून म्हाका एक बासावणी केल्ली. आतां उठ, ह्या गांवांतलो भायर सर आनी तुज्या जल्म गांवांत वच. तेन्ना राकेलान आनी लियान उलोवन ताका सांगलें, आमच्या बापायच्या घरांत आतां आमचो कसलोय वांटो जावंक दायज आमकां उरला काय? तो आमकां पोरकी कशी लेकिना? ताणें तर आमकां विकून सोडली आनी आमचो दुडूय ताणें खालो. आमच्या बापायच्या हातांतली काडून घेतल्या ती सगळी ग्रेस्तकाय आमचीच आनी आमच्या भुरग्यांची. देवान तुका सांगलां तशें कर. मागीर जाकोबान उठून आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या बायलांक उटांचेर बसयलीं. आपली सगळीं पोसलोलीं जनावरां, जोडलोलें सर्व धन आनी पादान आरामांत मेळयलोलीं गोरवां मेंढरां घेवन तो आपल्या इजाक बापाय कडेन कानान देसांत वचपाक भायर सरलो. लाबान आपल्या मेंढरांची लोंव तासूंक गेल्लो आनी हो पयस आसतना
राकेलान आपल्या बापायचे देव मुर्त्यो चोरून हाडल्यो. जाकोबान आपूण वेता म्हूण कांयच सांगनासतना लाबानाक फसयलो. आसले तितलेय घेवन तो ताकतीन भायर सरलो. युफ्राटेस नोद उतरून गिलियाद दोंगरी गांवची वाट ताणें धरली. 3 दिसा उपरांत जाकोब गेलो म्हूण लाबानाक खबर मेळ्ळी. आपल्या मनशाक घेवन ताच्या फाटाफाट गेलो आनी 7 दिसा उपरांत शेकी जाकोबाक गिलियाद गांवांत सांपडायलो. देवान सिरियेच्या लाबानाक रातचो सपनांत येवन सांगलें, सांबाळ, जाकोबाक बरें वो वायट तूं कांयच उलयनाका. लाबान जाकोबाशी पावलो तेन्ना जाकोबान दोंगरार आपलो तंबू घातलोलो. लाबानानूय आपल्या भावां बरोबर गिलियाद दोंगरार तंबू उबारलो. लाबानान जाकोबाक म्हणलें, म्हाका कित्याक फसयलोय आनी लढायेन सांपडायलोल्या लोकांक व्हरतात ते पोरी म्हज्या धुवांक कित्याक घेवन आयलोय? कित्याक म्हाका फसयलोय आनी म्हाका सांगनासतना गपचूप कित्याक गेलोय? म्हाका सांगलोलें जाल्यार हांव तुका दोल किन्नाऱ्यो लावन सोतोसाच्या लारार धाडटलो आसलो. म्हज्या धुवांक आनी नातरांक तुवें उमो लेगून दिलो नाय. ही तुजी एक मोठी पिसाय. तुका वायट करपाची तांक म्हाका आसा. पूण काल रातीं तुज्या बापायच्या देवान म्हजे कडेन उलोवन म्हाका सांगलां, सांबाळ, जाकोबाक बरें वो वायट तूं कांयच उलयनाका. गांवघरा वचूंक तुका हुमशीक लागलोली म्हूण हांव जाणो. पूण कित्या पासत म्हज्या घरांतले देव चोरून व्हेले? जाकोबान लाबानाक जबाब दिलो, तुज्या धुवांक पयस लिपोवन दवरशी म्हूण हांव भियेलो. पूण तुजे देव म्हणटाय ते हांगा कोणाय लागीं मेळत जाल्यार ताका जिवेशी मारचो. हे आमचे मनीस गोवाय जावन आसतले. तुजे आमचे कडेन कितें आसा तें पळोवन काड आनी तुजे तें व्हर. राकेलान तें चोरून हाडलोलें म्हूण जाकोबाक खबरूच नासली. तेन्ना लाबान जाकोबाच्या तंबूत, लियाच्या तंबूत आनी त्या 2 चाकरणीच्या तंबूत गेलो. पूण ताका कांयच सांपडूंक ना. मागीर तो राकेलाच्या तंबूत गेलो. राकेलान तें व्हेलें आनी उंटांच्या मोव बसकेंत घालें आनी ताचेर आपूण बसलोली. सगळो तिचो तंबू सोडून बापायक कांयच मेळूंक ना. राकेलान आपल्या बापायक म्हणलें, सायबा, म्हजेर रागार जावं नाका. कित्याक तुज्या फुड्यांत हांव उबी रावूंक ना. म्हज्यान नजो. बायलांक जें जाता तें म्हाका जालां. सगळ्याक सोदून लाबानाक ते मेळ्ळेच नात. जाकोब तेन्ना बरोच तिक्षेलो. कसलें वायट हांवें आदारलां? ताणें विचारलें. हे पोरी म्हजे फाटीक लागूंक हांवें कसलो अपराध केला? हांवें कसलें पातक केलां? आनी आतां तुवें सगळ्यांक सोडलें आनी आमच्या वस्तूंनी तुजें कितें आसा?
ते हांगा हाडून दवर, तुझ्या आनी म्हज्या मनशा मुखार, आनी कोणाचो गुन्यांव हे ताकाच सांगू दी. 20 वर्सां हांव तुज्या सांगाता आसलो. तुज्यो बोकड्यो मेंढरां वाडून गेलीं, आनी तुज्या हिंडांतलो एक लेगून मेंढरो हांवें खावंक ना. रानवटी मोनजातीन तुज्या हिंडांतलें कितेंय केलें जाल्यार हांव तें म्हज्या आंगार घेतालो. म्हजो गुन्यांव ना म्हूण तुका दाखोवंक तुजेशी तें हाडूंक ना. दिसा वो राती कितें चोरून व्हेलें जाल्यार ताचें फारीकपण मागतालोय. दिसाच्या वतान आनी रातीच्या हिवान हांव आकुळ पिकूळ जातालो. म्हज्या दोळ्यांची न्हीद उडून वेताली. अशी म्हजी दशा जाल्ली. आनी सगळीं ही 20 वर्सां अशें हांवें भोगलां. 14 वर्सां तुज्या धुवांचो हात जोडून घेवच्याक वावुरला. मागीरलीं 6 वर्सां तुजे हिंड राखल्यात. म्हाका मजुरी दिता म्हणली ती 10 पावटी बदल्ल्याय. म्हज्या पुर्वजांचो देव आब्रामाचो आनी इसाकाचो देव म्हज्या सांगाता नासलो जाल्यार तूं रित्या हातांनी म्हाका गांवगोरा धाडटलो आसलोय. हांवें कितें केलां आनी सोंसलां तें सगळें देवान देखलां, आनी काल राती फर्मोन मारलां. लाबानान जबाब दिलो, ही चेडवां म्हज्यो धुवो, तांची भुरगीं सगळीं म्हजीं, आनी हे हिंड म्हजेच. खरेंच हांगासर आसा तितलेय म्हजें. पूण म्हज्या धुवांक आनी तांच्या भुरग्यांक तुजे सरशिल्लीं पयस दवरूंक म्हज्यान कांयच करूंक जायना. तर यो, तूं आनी हांव एक करार करुया. तो तुजे आनी म्हजे मोदें एक गवाय जावं दी. जाकोबान एक फातर घेतलो आनी तो उगडासाक उबो केलो. फातर लोब्राम हाडून एक रास करात म्हूण आपल्या मनशाक सांगलें. हे फातराचे राशीशी ते जेवले. लाबानान ते राशीक जेगार साहदुत्ता नांव दिलें, पूण जाकोबान गालीद नांव दिलें. लाबानान जाकोबाक म्हणलें, ही फातरांची रास आमकां दोगांयकी एक उगडास जावन आसतली. ह्या खातीर त्या जाग्याक गालीद नांव पडलें. लाबानान हेय म्हणलें, आमी दोगूय एकामेका सरशिल्ले कोडसरलोले आसाव, तेन्ना सर्वेस्पर आमची जतन करूं दी. ह्या पोरमाणें त्या जाग्यार मिस्पा हेय नांव दिलें. तुवें म्हज्या धुवांक दूख दिलें वो तांचे शिवाय दुसऱ्यो बायलो केल्यो जाल्यार सांबाळ. जरी तुज्या आनी म्हज्या सांगाता पळोवपाक कोणूय मनीस नासलो लेगून जाल्यार तरी तुजे आनी म्हजे मदीं देव साक्षी आसा. उपरांत लाबानान जाकोबाक म्हणलें, पळय, तुजे आनी म्हजे मोदें ही रास. हो खांबो हांवें उबो केला. ही फातराची रास तसो हो उगडासाचो फातर आमकां मनांत हाडटली की तुजे आड हे राशी फुडें सरचो ना, आनी तुमी म्हजे आड तिचे फुडें वो ह्या फातरा फुडें वेचोनाय.
आब्रामाचो देव आनी नाहोराचो देव आमचे मोदें नीत करूं. उपरांत ज्या देवाक ताच्या बापायन इसाकान मान नमस्कार दिल्लो, ताच्या नांवान जाकोबान ही भास पाळूंक एक आंगोण केली. जाकोबान दोंगरार योद्न केलो आनी आपल्या मनशांक जेवणाक आपयले. आनी तांणी जेवण करून ती रात दोंगरार काडली. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं लाबान उठलो. ताणें आपल्या नातरांचे आनी धुवांचे उमे घेवन तांकां आशिर्वाद दिलो. मागीर लाबान वाट धरून आपल्या जाग्यार परत गेलो.